The prize distribution ceremony of capacity building and skill development training program was held in the presence of Panem MLA Praveen Alekar and other dignitaries. Coordinated by Vishakha Agarwadekar, the event celebrated dedication and achievements of participants, encouraging entrepreneurship and self-reliance. जे आयज खऱ्यांनीच हांव तुमकां सगळ्यांक एप्रिशिएट करता जे आयज तुमी बऱ्यान बरो हो आयज प्रोग्राम हँडीक्राफ्ट तर्फे हो तुमकां आयज दिल्लो आसा आनी तो तुमी खऱ्यांनीच मनान घेवन तुमी हे करून दाखयल्ले आसा तुमची कला. कारण पयलीं तुम सगळ्यांनी आपल्याक एक ताळयो मारच्यो. आयज खूब उमेद दिसता म्हाका हें पळोवन ते तुमी केलें काय म्हणून. जाल्यार म्हाजो हो सपोर्ट तुमकां सदांच आसतलो. जे आयज तुमी केला हे पूण तुमी तकलेन दवरात. जे केला पळय ते तुमी वेस्ट करिनाकात. जेन्ना तुमकां मातसो थोडोसो टायम मेळटा, सगळ्यांच्या घरान नाल्ल आसतातच, तुमी सगळे जाण कडी करतातच, तेका लागून जेन्ना ते हे भायर उडयता कट्टी तेन्ना तो आयज तुमकां उगडास येतलो. ही कट्टी आमी भायर उडोवंक जायना. ह्या कट्टे पासून आमी कितें तरी तयार करूंक शकता आनी ती आमी विक्री करूंक शकता. तेका लागून हे लक्षात दवरात. कसलीच गोष्ट आसता पळय ती वेस्ट जायना. ती वेस्ट जाता पळय तेजे कितें तरी कला करूंक शकता. तेका लागून आयज जे पळय तुमी केला पळय ते खऱ्यांनीच म्हाका दिसता हे तुमी तुमची कला दाखयल्ली आसा. तेका लागून हांव तुमकां सांगूंक सोदता हे तुमी घराघरांनी तुमी बसून केली जाल्यार हे हँडीक्राफ्ट तर्फे हे इकूनय वयता. तेका लागून जेन्नाय तुमी कोणाच्या समज कसल्याय फंक्शनाक बसून गेल्ली जाल्यार बर्थडे आसा, बाकीच्या आनी कितें आसा, लग्न आसा आनी कितें आसा जाल्यार तुमी गेले जाल्यार हे पासून गिफ्ट तुमी व्हरून तांकां दिवंक शकता. कित्याक तुमचे मेहनतीचे गिफ्ट आहे. तेका लागून हांव तुमकां सांगूंक सोदता ही जी पळय कला आसा तुमी आयज तुमी हांगा दाखयली. म्हाका ही अशीच तुमची चालू आसची म्हाका जाय. कित्याक जे पळय आयज हँडीक्राफ्टाचो आमचो तो मेंबर आसा राजेश आनी तो खूब वर्सां जाली ही कला आख्ख्या आमच्या गोंयान न्हय इंडियेक बसून तेणी दाखयल्ली आसा. तेका लागून जे पळय तुमी करता जाल्यार तुमी व्हरून तेज्या कडेन वचून दिले जाल्यार तो विकूंक शकता ह्यो गोष्टी. तेका लागून अशेंच तुमी तुमचो गांवचो सगळो असो सपोर्ट तेका आसचो आनी अशें तुमी जी पळय कला तुमी शिकल्या ती वेस्ट करची न्हू. तुमी अशेंच ते फुडें चालू दवरचे.